सांतिनीज इमारतीचे डेमोलिशन चलतना थंय डिगाऱ्या पोना 5 कुत्र्याचे पेटे अडकल्ले। आपल्या पेट्यां खातीर आवयचो जीव तळमळटालो। तांची कळवळ पळोवन आनी त्रास पळोवन अग्निशामक दलाचे जवान थंय मदतीक धांवले। अग्निशामक दलाचे जवान आनी तांचो सगळ्या मनशां आनी जनावरां वरवीं आशिल्लो समभाव वागणूक ही सदांच लोकांची मनां जिखत आसतनाच आनी एक अशीच घटना समोर येता। सांतिनीज हांगासर आपटेश्वर देवळा लागीं सद्याक पोन्न्या इमारतीचें डेमोलिशनचें काम जोमान सुरू आसा। मात तें काम करतना अचानक कुत्र्याचो रडपाचो आवाज येता अशी म्हायती अग्निशामक दलाक मेळटाच तांणी त्या आवाजा वटेन धांव घेतली। थंय डिगाऱ्या पोंदा तांकां ल्हान नवेच 4 दिसां फाटीं जल्मल्ले 5 कुत्र्याचे पेटे सांपडले। उपरांत तांकां रोखडेच प्रयत्न करून बरेच कश्ट घेवन एका बालदेन घालून त्या वाठारांतल्यान तांणी भायर काडले। ही मनीसपणाची देख जावन आसा। त्या पेट्यांक वाचोवन तांणी आवय आनी भुरग्यांक परत एकदां एकठांय केले, तशेंच जणू त्या पेट्यांक जिवनदानूच दिलें। जर तांकां वाचोवं नाशिल्लें जाल्यार त्या इमारती पोंदा उरून तांचें कितें जाता आशिल्लें हाचो विचार लेगीत करूं येना। तांकां वाचयल्या उपरांत आवय आनी त्या 5 पेट्यांक एनिमल शेल्टरांत धाडला। तर अग्निशामक दलाचो ह्या कामा खातीर सगळी कडेन तोखणाय जाता। We got information from Sunita saying that there is some puppies trapped there inside this one debris below this steel. So we immediately went there. We saw, and there were 2-3 puppies who were shouting. So we, with your equipments and manpower, we rescued them out from the places and then handed over to the animal rescue squad. And they are safe now. Okay. Okay. Sir, ते खंय आशिल्ले बसको सर? तर खंय सकल आशिल्ले डिमोलिशन करता? Where it was the debris was there, and it was underneath. And the mother was going, the dog mother was going here and there. So then she told us, then myself, Dilip, and about 4 firefighters, we entered the debris. We cleared the debris with our specialized equipments, and then we removed the puppies. The puppies, I think, what she was saying was born on Friday, birth on Friday. So then after that, she told us just to hand over to the to the animal rescue, animal shelter, and we have rescued and handed over the 5 puppies to the animal shelter where she was present. Okay. So तुमकां कितें challenges करचे पडले सकल वयताना? कितें व्हरचे पडले? ते 3 जशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें ते म्हणपाक स्टील पोंदा आसा, शुक्रारात बर्थ जाले। सो आमी एक नियरस्ट घर आसा थंयच्यान आमी एंट्री केली आनी भितर वचपाक लागून आमकां एक वुडनाचो सपोर्ट घेवचो पडलो। आडवो लाय हें करपाक वुडन ब्लॉक घातलो आनी वर वचून जो स्टील टान आसले थंयच्यान मागीर आमी पयले कितें ते सेफ आसा इक्विपमेंट यूज करता आमी मागीर सेफ भायर काडटा। बसको सर कितली आशिल्ली पपी? There were 5 small puppies. 5 small. They are newborn puppies. Okay. Okay. So आता तेंका खंय दिला सर रेस्क्यू? Animal for this animal shelter. Okay. Okay.